क्रांतिकारी रामा काणकोणकर आयज जेलींसून भायर सरलो. काल आमी तेची बेल केली, तेणी बेल नाका म्हटलेली. सो आयज सकाळीं आतां 8:30 सुमार तेका सोडला. कितें आनी आमी तेका क्रांतिकारी म्हणटा. कित्याक क्रांतिकारी म्हणटा तर आयज गोंया खातीर जो लडटा न्हू कितें तो क्रांतिकारी. आनी रामा काणकोणकर खरोच एक बरो क्रांतिकारी. कित्याक आयज आमची शेतां रानां डोंगर न्हंय बांय झरे आनी लोकां खातीर कितें कोणाचेर रेप जालो मॉलेस्टेशन सुद्दां जालें जाल्यार हो रामा काणकोणकर उबो रावता. पूण सरकाराक तें नसाय कितें. आनी सरकाराक असले एक्टिविस्ट जे झगडटात हक्का खातीर लोकांच्या ते नसाय. सरकाराक आपणाक जाय तें करपाक जाय. सो आयज आमी जाल्यार म्हणटा कितें सांग, आमी सगळे रामा काणकोणकर, आमी सगळे रामा काणकोणकर. आयज रामा काणकोणकराक हांगा व्हरोंक रिसीव करपाक येयले ते सगळे आमी रामा काणकोणकर. आनी ही जी लढाई जी आहा न्हू असत्याच्या अगेन्स्ट लढाई ही कितें हे जे सगळे सरकाराचे बुरशें राजकारण चल्लां तेच्या अगेन्स्ट लढाई आनी ही चालू उरतली. गोंयचे सगळे जे प्रामाणीक एक्टिविस्ट आहा ती ही लढाई चालू दवरतले कितें. आनी आमी रामा काणकोणकरांक पयलीं आसलेले आयजूय आहा आनी फाल्यांय उबे रावतले कितें. थँक्यू रामा काणकोणकर ह्या गोंया खातीर लढो दिल्या बद्दल. बँड जावपाचें ना, बँड करतले पूण बँड जावचें ना. बँड जावचो ना. कशेंच बँड जावचें ना. तुमी कितले आहा ते आमी पळयतले, तुमी कितले आहा ते आमी पळयतले कितें. हो जर देश वाचोवपाक जाय जाल्यार सगळ्यांक क्रांतिकारी जावचें पडटलें. आनी आमी ते क्रांतिकारी जे देश वाचोवंक भायर सरले, गोंय वाचोवपाक भायर सरले. तुम्ही अक्षरशः गोंय भाड्याक लायले तुम्ही गोंय सारखे कितें रे. सामान्य मनशाक असो छळ करतात कितें रे. आनी भाऊसाहेब बांदोडकर जावपाक सोदता. तुम्ही भाऊसाहेब बांदोडकर केन्नाच जावंक शकना. अरे भाऊसाहेब बांदोडकर कुळ मुणकारां खातीर झगडलो, शेतकारां खातीर झगडलो. आनी तुमी सामान्य मनशाक अशें तुमकां कितें म्हटलें जाल्यार भितून उडयतात मरे. आयज एक्टिविस्ट कित्याक उलयता, आयज एक्टिविस्ट उलयता तुमी फेल जाले म्हणून. अरे तुमी आमची शेतां काबार केली, रानां काबार केली, दोंगर काबार केले, मायग्रंट बिल्डर लॉबीक सपोर्ट केला तुम्ही. आयज कोल लॉबीक कसिनो लॉबीक तुम्ही सपोर्ट करता म्हणून हो एक्टिविस्ट उलयता. आयज जो एक्टिविस्ट जो भायर सरला न्हू ही मायभूमी वाचोवपाक भायर सरला. मायभूमी आमी तुमकां अशें इकपाक दिवचें ना. खंयच्याच सरकारान अशें करूंक ना जे आयज जे प्रमोद सावंताचें सरकार करूंक उठला. आनी तुमी आमकां सांगता एक्टिविस्ट तुमी चड उलोव नाका म्हणून. उलयतले तुमी जो मेरेन सारकें काम करिना तो मेरेन उलयतले. अरे आयज आमी आसा म्हणून आयज आमी म्हणून गोंया उरलेले आसा मरे. ऑपोजिशन फेल जालें मरे. खंय गेलें ऑपोजिशन टोटल फेल. अटल बिहारी वाजपेयीनूच सांगलेलें देशाचो लिडर, भारतीय जनता पार्टीचो म्हणिना देशाचो लिडर कितें. तेणी म्हटलेलें एक्टिविस्टांक ज्या दिसा अरेस्ट करून भितून उडयले त्या दिसा डेमोक्रेसी काबार म्हणून. आयज ह्या गोंयच्या सीएमान गोंयची डेमोक्रेसी काबार करून सोडलेली आसा. आयज हे सरकार जर कोणा खातीर वावर करता जाल्यार कोल लॉबी खातीर, कसिनो लॉबी खातीर, मायग्रंट बिल्डर लॉबी खातीर. आनी हे गोंय वाचोवपाक हेंचे पासून आमी झगडटले कितें. आनी एक्टिविजम जो आहा न्हू तो मरचो ना. तुम्ही कितलोय मारून उडोवपाक जर सोदलो एक्टिविजम मरचो ना. कित्याक जे दिसा एक्टिविजम मेलो त्या दिसा आमी गुलाम जाले अशें समजा. देव बरें करूं. एक शंकर आहे का. आयज सकाळचे 8:30 जाल्ले आसा. आज आयतार आसा आनी आयज सकाळी आमचो रामा काणकोणकर ताका जो काल अरेस्ट केल्लो ताका आयज 2 दीस जाले. आयज आमी बेला ताका बेल मेळ्ळो आसा आनी आतां रिलीज जाल्लो आसा. रामा काणकोणकरान पयलींच सांगलेलें की आपल्या बेल नाका म्हणून आनी आपूण भायर सरचो नाका. तेजो कांयच गुन्यांव नासलो. फक्त तेणी एक स्टेटमेंट केल्लो सीएमाची अगेन्स्ट म्हणून ताका लॉकअपान घातलो आनी 14 दिसांचे ताका कस्टडीन घेतलो. पूण आमकां तेजी काळजी आसली कित्याक फाल्यां ताका 14 दिसां लॉकअपान दवरून कितेंय करूं शकता आसलें. हेंचे आमकां विश्वास ना. फाल्यां कोणाक थंय क्रिमिनलाक भितर घालून ताका मार घालपाचो ताका सोंपोवपाचो तेंचो प्रयत्न आसलो. आनी ती कॉन्स्पिरन्सी आमकां तेंची आसलेली आनी ताका लागून आमी ताका
ताका आमी ताका फोर्स केलो तूं बेल घे म्हणून, कित्याक आमी जो मुवमेंट करपाक जाय भायर रावन करूं शकता आनी हांकां आमी असो चान्स दिवचो न्ही म्हणून आमी ताका रिक्वेस्ट करून आमी ताका भायर येवपाक सांगलें. आनी हे जी दादागिरी चल्ला CMची ती आमी खपोवन घेवची ना. आनी आमी परत एकदां सांगूं सोदता की तुमी आमच्या बारीक लोकांचो आवाज सप्रेस करपाक ट्राय करनाका. रामा हो आमच्या समाजा खातीर वावुरता. प्रत्येक गोंयभर ज्या जाग्यार इलिगलिटी जाता, ज्या जाग्यार कोणाचो अन्याय जाता, अत्याचार जाता, तो सदांच धांवना येयलो आसता. आनी जे बाकीचे एक्टिविस्ट जे आमचे आसा, शंकर पोल जे आसा, प्रतिमा खोतीनार, सगळे जे आयज गोंया खातीर वावुरता आनी तांकां खंयच्यान तरी तांकां आवाज दाबोवपाचो प्रयत्न हो जाल्लो आसा. आनी हें खपोवन घेवचें ना. आयज गोंय जर सेफ आसा जाल्यार ह्या एक्टिविस्टांक लागून आसा. तेन्ना हांव परत एकदां सांगूंक सोदता, परत असो कितें तर प्रयत्न जालो ST कम्युनिटीक आंखवेत ओगी रावची ना. आज आमचो ST कम्युनिटीचो लिडर बाब रामा काणकोणकर रिलीज जाता आनी 2 दिसांनी रिलीज जाता जेलींतल्यान, सेंट्रल जेलींतल्यान. सो हे 2 दिसाचे उपवासा नंतर जसो आमी देवाक उपवास करता तेजे उपरांत बरें जावचें अशें म्हणून उपवास करून मुखार सरता, अशें रामाची ही उपवास करून जी नेक्स्ट जर्नी आसतली ती गोंयकारां खातीर आनी सगळे गोंयाक बरे भशेन डेमोक्रेसी चलची आनी सगळे लोक खुशाल रावचे आनी बरे भशेन जावचे ही तेजो उपवासाचो मुखाल्लो स्टेप जावन गोंयाक हेजो फायदो तेणी करून दितलो अशी आशा बाळगून आमी हो सदांच सपोर्ट ST कम्युनिटींतल्यान रामाक दितले आनी सदांच तेजे फाटल्यान रावतले. आज रामा काणकोणकराक रिलीज जाल्लो आसा. ज्या सरकारान दादागिरीचें राजकारण चलयल्लें आसात तें सदांच चलचें नात. आज तांचे कडेन सत्ता आसात हेजो अर्थ असो की न्ही की तुमचे लोक तुमचे बरोबर आसा अशें न्ही. ज्या कारणाक लागून रामाक अरेस्ट केलो तें खरें सामकें निग्लिजिबल कारण आशिल्लें, खरें कांयच करपाची गरज नाशिल्ली. पूण हो सरकार कितें करतात, जे कोण आवाज काडटात तांकां दामू पळयतात. पण एक सांगूं सोदतात की जे आमचे खरे एक्टिविस्ट आसात, सो शंकर पोल जी आसत, रामा काणकोणकर, प्रतिमा खोतीनार, हे बाकीचे कार्यकर्ते जे आसात जे गोंया खातीर वावुरतात, जे गोंयचें स्वातंत्र्य टिकोवपा खातीर वावुरतात, हांगासरले एनवायरमेंट टिकचे म्हणून वापरतात, हांगासरले संस्कृती टिकचे म्हणून वावुरतात, तांकां जर कोण हात लायतात, तेंच्या वाटी जर कोण वयतात जाल्यार गोंयचे सगळे लोक तेंच्या बरोबर आसात. आनी अशा प्रकारचो इन्सिडंट हेजे फुडें सरकारान करचो न्ही ही सरकारा कडेन सांगणें आसात. जाल्यार तेचो वायट परिणाम सरकाराक भोगचो पडटलो. इतलें सांगून हांव 2 शब्द सोंपयतां. हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदता की आय एम प्राऊड ऑफ माय हजबंड एंड आय एम विथ हिम. आयज आमी हांगा जे जमल्यात ते आमचो बाबा रामा काणकोणकर जो आसा तेका खातीर रिलीज केल्लो आसा. हांव आमचे कमिटी मेंबर सगळ्यांक आनी आमचे जे एक्टिविस्ट आसा तेंच्या सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा, कारण सगळे जाण तेजे बरोबर रावले. आनी आमचे ST कमिटी कडेन मागता की तेंच्यांनी सगळ्यांनी आमच्या रामा काणकोणा बरोबर रावचें, कारण प्रत्येक वेळार तेणी आमकां ज्या जाग्यार अन्याय जाला त्या जाग्यार तो सदांच पावल्लो आसा. आनी आयज आमचे कमिटी खरें तर आयज ताका सपोर्ट करपाची गरज आसा. तेन्ना सगळे जे आमदार, मिनिस्टर कोण जे आमचे कमिटीचे आसा तेंचे सगळ्या कडेन हांव मागता की तुमी सगळ्यांनी रामा काणकोणकरांक सपोर्ट करचो. देव बरें.